न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. च्या वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडलीं व्हडलीं नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. खरें इंडस्ट्रियल रेवोल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें? सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. पोलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणार आहे. खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीन तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. हांव सुशांत गांवस. आयच्या न्यूज रूम बुलेटिनाक आमी सगळ्यान पयलींच दिवाळेची सगळ्यान पयलीं हुनहुनीत परबी. आयच्या दिसान कितें जालें? दिवाळेचो दीस, राती नरकासूर जालो, तरी आसतना आयच्या दिसभरान कितें घडामोडी घडल्यो, नव्यो कितें ब्रेकींग आसात, पॉलिटिकल पावंड्याचेर कितें जालें, ते भायर दिवाळेची सकाळच्यान तयारी कशी आशिल्ली हे विशीं जाणा जावन घेवया. सगळ्यान पयलीं वचुया रश्मी नर्से कडेन. रश्मी, आयच्या दिसाची बातमी कितें? येस सुशांत, सगळ्यांत पयलीं आमच्या गोमंतक टिवीच्या विवर्सांक हांव वीश करता, wish you all a very happy Diwali and prosperous Diwali. आयज एक इतलो बरो सण आसा दिवाळेचो, दिपोत्सव. सगळ्यांच्या म्हणजे आयुश्यान बरी दिवाळी आवडटा हांव. पण ह्याच दिसा आयज एक क्रायम घडल्या, ती म्हणजे ऑनलायन पद्दतीन जो जुगार खेळटात अशा एका जुगाराचेर म्हापसा पुलिशेन धाड घातल्या, 9 जाणांक अटक केल्या. म्हत्वाची बाब म्हणजे जे अटक केल्या 9 जाण ते सगळे बिगर गोंयकार आनी छत्तीसगड जावं मध्य प्रदेश आनी बिहारचे तरणाटे ह्या वेवसायांत घुसपाला. पुलिशेन तेंचे कडल्यान 3.5 लाखाच्यो सुमार वस्तू ज्यो आहात, जितून कंप्युटर आसा जावं आनीक ज्यो ऑनलायन गेमिंगाक, गॅमलिंगाक ज्यो वस्तू लागतात त्यो सगळ्यो जप्त केल्यात आनी हे विशीं फुडलो तपास सुरू आसा. सो एका वटेन दिवाळी आनी दुसऱ्या वटेन क्रायम. सो गोंयान आजुनूय सणाच्या दिसानूय क्रायम घडटात, ही खूब दुख्खाची बाब आसा. ही आयची अपडेट आसली. येस सुशांत. ऑनलायन गॅमलींग ही गोंय आनी गोंयकारां खातीर नवी गजाल न्ही. हाज्याय फाटीं कितल्योश्योच घडणुको अश्यो जाल्यात. ऑनलायन गॅमलिंगेचेर धाड घालून पुलिसांनी जायत्या जाणांक अटक केल्या. आयज परते 9 जाणांक अटक केल्या. फुडलो तपास चालू आसा. आतां आमी वचुया दिप्ती काकोडकर हाच्या कडेन, जाणा जावन घेवया आयच्या दिसाची म्हत्वाची अपडेट. आमच्या सगळ्या गोमंतक टीव्हीच्या प्रेक्षकांक दिवाळेची उर्बेभरीत परबी. आणि आज दिवाळीच्या निमतान आमचे प्रधानमंत्री जे आसात नरेंद्र मोदी हे खासा हिमाचल प्रदेशांतल्या लेपचा हांगा जे आमचे भारतीय सैनीक तैनात आसात तांचे वांगडा तांणी आयची दिवाळी मनयल्ली आसा. आनी खरेंच ह्या सैनिकांक म्हजो सलाम, सगळ्या देशवासियांचो सलाम, कारण ते आपल्या फामिल्या पासून पयस रावन आमचे राखणे खातीर थंय दीस रात तैनात आसतात. Thank you. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दर वर्सा दिवाळेक शिमेचेर भेट दितात, सैनिकां वांगडा आपली दिवाळी मनयतात. हेय खेपे ते शिमेचेर गेले आनी तांच्यांनी जे आमचे सैनीक आसात तांकां दिवाळेची परबी भेटयली. आतां वचुया ऐश्वर्या खोर्जुवेकरा कडेन. ऐश्वर्या, कितें बातमी आहा तुजे कडेन? काल नरकासुराची सर्त आशिल्ली, सो तो आपलें प्रदर्शन करता. सो बानोडेचो नरकासूर अचकीत उजो पेटलो आनी उजो कसो लागलो, कितें लागलो तें कांयच कळोंक ना. सो तेंच्यांनी बी उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. सो ते म्हणसर तो फूल लासून काबार जालो, पूण कोणाक कांय जावंक ना. ही एक खूबच वायट घडणूक. सर्त चालू आशिल्ली बांदोड्या आनी प्रदर्शना वेळारच राती कडेन एका नरकासुरान अचकीत पेट घेतलो. उजो कसो लागलो कांयच कळूंक ना. सुरवातेक उजो लागलो तेन्ना सगळे लोक आशिल्ले. देवादयेन कोणाकूच कसलीच दुखापत जावंक ना. उजो लागलो तो पळोवन लोकांनी भायर भायर पळ काडलो. उपरांत फायर फायटर आसले थंय, तेंच्यांनी हें हाडलें, फायर एक्सटिंग्विशर हाडलें आनी आग नियंत्रणांत हाडपाचो प्रयत्न केलो, पूण कांयच जालें ना. नरकासूर पेटलो. राती 4 मेरेन वाट पळोवपाची गरजच पडली ना, मदींच नरकासुरान पेट घेतलो. आतां वचुया आमचे एंकर फाटले सेगीत एक आठवडो तरणाटे सामके नरकासुराच्या तयारेंत आमकां गुल्ल जाल्ले दिश्टी पडटाले. आनी तशेंच फाटले 2 दीस पावसान मातसो विसव घेतिल्ल्यान कालची रात म्हणजे शेनवारची रात तरणाट्यांनी बरीच फुलयल्ली आसा. तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांनी आनी शारांतल्याय वाठारांनी आमकां नरकासूर केल्ले दिश्टी पडटाले. कांय कडेन सर्तीय बी जाल्ल्यो आनी अशे तरेन नरकासुराची रात भुरग्यांनी बरीच फुलयल्ली दिश्टी पडटा. तशेंच आयज सकाळीं फांतोडेर नरकासूर दहन जालें आनी ही दहनाची वेगवेगळ्या वाठारांत दहन जाल्ली बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली आमच्या 7 PM बुलेटिनाक. नरकासूर जाले बरे भशेन सगळेच कडेन नरकासुराच्यो सर्ती जाल्यो. एकच घडणूक बांदोड्या जो नरकासुराक मदींच पेट घेतलो ताजे उपरांत अशीच खंय कसलीच वायट घडणूक जाली ना. बरे भशेन दिवाळी जाली आनी लोकांनी उपरांत सकाळीं कारीट फोडून कोडू खावन उपरांत फोव आनी हेर बाकीचे स्वीट खावन दिवाळी मनयली. आनी हे आयचे बुलेटीन हांव हांगाच सोंपयता. पळयत रावात Gomantak TV. News room update बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. खरें इंडस्ट्रियल रेवोल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेवळा. पोलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणार आहे. खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.